शिफ्ट जातलेच पूण आमी हांगसर आतां ह्या जाग्यार आमी रावची ना। तरी आसतना तेणी आतां परत हांणी एक आतां आमचो दीपक पावसकर माजी PWD मिनिस्टर हेंचे कडल्यान कांय मेसेज तेणी धाडले कडेन आसा की आपूण तो प्रोजेक्टा विशीं कितें तरी म्हायती धाडले कडेन आसा, पूण तीच म्हायती ताका आमी कितें सांगल्या तूं हांगा येवन दी सांगल्या। जी कितें पळय तुमी ते दीपक सरा कडेन कितें उलयलां इन ब्रॅकेट म्हाका तें ओपन करपा नाका, कित्याक हेजो फाटल्यान आमकां अनुभव हेजो वाड येयले कडेन आमी जे CM कडेन उलयलें, आमी मिडिया कडेन उलयलें आनी तेची सगळी चुकीची म्हायती गेली। म्हाका आतां CMन कितें सांगलें तेजी क्लियर म्हाका वचपा नाका। आमी इतलें सांगलां तूं जें कितें आतां उलयलें पळय तूं येवन हांगा स्टेटमेंट काड, हांगा येवन काड सांगलां आनी कितें करपा तें हांगा येवन सांगलां। इतलेंच आमचें मागणी आसा। सपोज जर तो CM हांगा येयना जाल्यार आमी आतां हांगसरल्या हालपाक कॉमेस करता। तुमी कितले वेळ रावता आतां हांगा? ना आतां आमी रावना, जालें न्ही, आतां भायर सरता आमी, रावना आमी, भायर सरता आमी आनी खंय वयता आनी कितें म्हणटा तेंय सांगना। खंय तरी आमी गोंयांत खंय तरी कोणशा कोपऱ्यार रावतले आनी थंयसरल्यान आमी आंदोलन करतले, पूण हांगसर इतले वर्सां तर इतली तेंप 48 49 दीस दिवन तर हांगा रावन तर आंदोलन तर तेंचे कान भैर जाल्या, तेंचे रिफॅक्ट जायना। आतां आमी जागा हालोवन पळयता कित्याक हांगा एखादेर म्हाका कितें आमचें घरदार बांदता आसतना पळय आमी तें हें काडटात, आमी कितें म्हणटात तें आमी सगळें हें करता, आमी प्रसाद घेवन प्रसाद घेतात आनी आमकां तेंकां सांगता बाबा हांगा घरदार बांदनाका, हांगसर तुमकां बरें वचपाना। त्या जाग्यार कितें हांगसर दोश आतां जागा आमी हालयतात, कळ्ळें न्ही। आनी लास्टाक कशें करून मागीर आमकां जे आमकां जाग्यार पावपा पळय थंय पावतलेच। तेचे पयलीं तर तेणें आमकां कितें तरी बऱ्याची दिल्ली जाल्यार बरें जातलें, इतलेंच। ठोस निर्णय असो कांय दिवना CMन? ना ठोस निर्णय अशें कांयच ना, तेतून कांय ठोस निर्णय कांय ना। तोंडी कितें तरी सांगता अशें आनी तशें। म्हळ्यार एक बापूय कसो भुरग्यांक समजता, हें कर तुका लॉलीपॉप दिता, तुका चॉकलेट दिता, तुका लाडू दिता, हे भशेन म्हाका दिसता आतां सकाळचें आमगे भाशणां चल्ले कडेन आसा, आमच्या लोकांचे पेशंस सोंपले कडेन आसा, आमकां आनी हें ना, आमकां हें द एंड करपाचेंच आसा। तेन्ना आमी हांगसरल्यान खंय तरी हालतात। पूण इतलेंच, लॉ आनी ऑर्डर आमी सांबाळटले, खंयच कांय करपाना। आमी शांतते पद्दतीन आमचो ह्यो आंदोलन आसतलें, कोणाकच डिस्टर्ब करपाना, कसलेच आमी हें करपाना, इतले शांततेन आमचें आंदोलन चलतलें, इतलें आमी सांगूंक शकता। आतां आयकूंक येयलां की सगळे प्रत्येक कडेन पुलीस डिप्लॉय केल्या म्हणून, तें तुमी कशें फेस करता आतां मुखार? पुलीस आमकां कित्याक लागतलें तें आतां? तें पुलीस हेणें कित्याक केलें तें CMक खबर आसा, हें CMूच सांगूंक शकता। आमकां तर कांय खबर ना, पुलीस तर हर जाग्यार आसा। आतां तें कित्याक आसा कितें आसा तें CMूच सांगूंक शकता, किंवा ते आतां आमचे हे लोकल आमदार आसा पळय, काब्राल म्हूण, गणेश गांवकार म्हूण, सुभाष शिरोडकार म्हूण, सुभाष फळदेसाय न्ही, हेय बी सांगूंक शकता, कित्याक हेय बी ते बंधाऱ्या संबंदीत हेय बी लोक आसात, कळ्ळें न्ही। हेच सांगूंक शकतात, कित्याक आतां हे विशया लागून हे इतले आतां ताणाताण करता। आतां आमी जर कायदो म्हणलो जायत जाल्यार आमकां तें हें करता जाल्यार आज तुमी करता तें कितें योग्य करतात? हें कित्याक करता तुमी? हें कित्याक लागून? आमी खंयच्यान येयल्यात? कर्नाटकाच्यान येयल्यात, महाराष्ट्राच्यान येयल्यात, गोंय डिस्टर्ब करपा येयले आमी, खंयच्यान तरी येयल्यात आमी, काय आमी तुमचे मनीस? गोंयकार आमी, तुमचे मनीस। आयज तर आमी हाका लागून तर आमी शांततेन आमी तर हें करता, एक लढो दिवपाक सोदतात, तुमचे कडेन मागणी पावोवपाक सोदतात, जाल्यार तुमी तें न आयकता आनी हे तुमचो पावराचो आनी हेजो दुरुपयोग करून आमचें आंदोलन चिड्डुपाक सोदतात। हें चिड्डोवपाचें ना, हें गोंय उरतलें आनी हें आयजच सिद्ध जातलें। हें गोंय कितलें उरतालें, कशें उरतालें आनी कितें जातालें म्हणटा तें आयजच सिद्ध जातलें। तेन्ना आतां विशय सोंपलो, आमी आतां चलपाक लागले। नमस्कार। काल 11:30 वरांचेर 11:30 ते 12 वरांचेर म्हाका कुडचरे पुलीस स्टेशना पुलीस इन्स्पेक्टरान फोन केलो आनी सांगलें फोंडा बायपोल इलेक्शन आसा त्या कारणान 163 कोड लागलेलो आसा, म्हणजे 163 कलम लागलेलें आसा इलेक्शना संदर्भात। तेन्ना फाल्यां तुमकां जमाव करपाक बंदी आसतली, जे आमी आझाद मैदानाचेर वचपाचें ठरयल्लें। त्या प्रमाणे हांवें रोखडोच गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक फोन केलो आनी मुख्यमंत्र्याक रोखडोच म्हाका काल 8 वरांचेर फोंड्या टायम दिलो आनी फोंड्या आमची मुख्यमंत्र्या कडेन म्हाजी पर्सनल मुख्यमंत्र्या कडेन मिटींग जाली। मुख्यमंत्र्या कडेन ह्याच आझाद मैदानाचेर जें आंदोलन वचपा आसा त्या संदर्भान चर्चा जाली आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां पळय आमी बंधाऱ्याच्या जावं मिराबागच्या गांवच्या अगेन्स्ट ना, जे मिराबाग गांवच्या लोकांक जाय जो बंधारा कॅन्सलेशन जाल्लें जो प्रोजेक्ट, त्याच बरोबर जॅक वेल आनी पंप हावस हेंय कॅन्सलेशन जाल्लें, हें सगळें आपूण थंय येवपाक दिवचो ना, लोकांक जाय तशें जातलें। तुमी जो आंदोलन आसा तें फाटीं घे।
तुम्ही म्हणलं तें बरोबर आसा, पूण आज पर्यंत तेणी तिसरी मिटींग जाली दिसता सीएमा कडेन, तरी पूण अजून उत्तर दिवपाक इतली वेळ लागता सीएमाक. तेजे बद्दल तुमी कांय विचारूं ना तांकां? आपूण आपल्याक टायम मेळटा तसो आयज आपूण मिराबागकारांक मेळटलो. ते रिटर्न बी कितें दिता म्हणलां. हय, जे मुख्यमंत्री जे गोंय राज्याचे सांगता ते रोखडेच म्हाका दिसता गॅजेटार येतले ते फुडें. पूण हेजे पयलीं तेणें 2 दिसां दिता म्हणून सांगलें, तेन्ना दिवूच ना तेणें. हांवें मातसो ते सगळ्यांनी प्रॉमिस केल्ली, दामोदर नायकान बी केल्ली. तेजेर विश्वास दवरपाचो तुमी कितें म्हणटात? म्हाका जे काल हांव जे डिस्कशन मुख्यमंत्र्या कडेन केलें तेजेर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता की मिराबाग गांवच्या लोकांक हो बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट नाका आनी सरकार मान सरकारान विश्वास दवरता. सो तुमकां दिसता की आतां वचप न्हू अशें आझाद मैदानार बीन? ते डिसिजन मिराबागकाराचें आनी मिराबागकार जे डिसिजन घेतलें तें आमकां मान्य आसा आनी गोंयकाराचें. आपा तुमचे लोकांचे हें कशें आसा हांगा जे आतां म्हाज्या आमदारान सांगलां पळय त्या प्रमाणे तुमचे लोकांचे लोक एग्री आसा तेंगेल्या शब्दाचेर रोखडे दितो म्हणून लेखी पत्र? पळय हांव आतां परत सांगता, जो सरकाराचो जनते आनी राज्याचो मदलेचो विश्वास जो हो शब्द आसा न्हू, हो राखतलो जाल्यार दोनी बाजूनी ते भशेन कितें तरी एक सॉफ्ट कॉर्नर जाय, एक भावनीक आनी एक विचार भावना तयार जावपा जाय. हांगा जेन्ना ती भावना दिसना सरकारा विशयी, जेन्ना जनतेक ती भावना दिसना तेन्ना आमकां तो एक संशय आमकां व्यक्त करपाक जागो मेळटा. तशी परिस्थिती आमचे कडेन आमची जाले कडेन आसा. जाल्यार आमी आतां खंयची बेजीचेर आनी खंयची हेचेर आमी तेजेर विश्वास दवरपाचो सांग आतां. बरोबर आमी ताचो आदर करतात, सीएमाचो आदर करतात, सगळे आयकतात, सगळे बरोबर म्हणटात, पूण तेजेर कितपत विश्वास दवरपाचो? कित्याक हे 1 आनी 2 आनी 1 आठवड्याचे न्हू, आज 49 दीस जाले जाल्यार अजुनूय तेजेर कांय ना. जाल्यार आतां आमी खंयची हेजेर आदाराचेर हे गोश्टीचेर विश्वास दवरया, हेच प्रश्न तयार जाले कडेन आसा. हेजें उत्तर जर सीएमानूय दिलें जाल्यार बऱ्या पडटा आशिल्लें, कळ्ळें न्ही. तेन्ना आमी तें करूं शकना. आतां आमचे जे आतां महिला आहा त्यो सामकी डिस्टर्ब जाले कडेन चाळवले कडेन आसा, ती आज हांगा रावपा तयार ना. ती रावपा तयार ना. आज आमकां सगळे गोंयच्या सगळ्या फोनाचेर फोन येयले कडेन आसात, तुमी आतां आमकां स्पॉट खंयचो सांगात, आमी येवपा रेडी आसा म्हणून. तेन्ना आमी आतां हांगा रावना. सीएमा तर दिसता आमकां आमचे कडेन वाटाघाटी करून हें करपाक जाय. आमी जे स्पॉटाचेर आमी वयतले आनी जंय आमी धरणे आंदोलन घेवन बसतले, तुका जाय जाल्यार थंगसरले आमकां आपय, आमी येवपा रेडी आसा. पूण तूं हांगसरल्यान ते हांगसर टायम काडू विशय हें करून हांगसर त्या विशयार सोंपपाचो ना. एक तर तूं येवचो पडटलो, स्टेटमेंट दिवचो पडटलो आनी तेजें कितें म्हणटा सांगचें पडटलें, लेखी सांगचें पडटलें, ना जाल्यार हो विशय सॉल्व जावपा ना.